हांव काळजांत आनी मनांत देव बरें करूं म्हणटा आमचे जीत बाई आमच्या सरान आमच्या पासत खूब केलां बायलां पासत खूब केलां आनी कोणीय जावं ती जाणटी जावं भुरगीं जावं कोण सदांच तो हेल्प करपाक फुडें एज फॉर मी हांव जाल्यार पयलींच बाई येवचे पयलीं पासून हांव बाईच्याच तेचेर आसली आनी अजून पासून बाईच्या तेचेर तेका लागून हांव तेजे फॅमिली आनी तेका थँक्यू म्हणटा इतले व्हडले अरेंजमेंट केला तेणेन बायलांचो दिसूय ताणें मनयलो आनी सदांच आमच्या फाटल्यान आसता तो तेका लागून हांव थँक्यू म्हणटा तेका आनी मे मदर मेरी ब्लेस हिज फॅमिली. आमी मांद्रा सांगयल्या आमच्या भावान जितान आमकां एकठांय करून सगळ्यांक बरोबर हाडल्यान हांगा ह्या जाग्यार वचोंक व्हरल्यान आमकां आमी जायतीं भाव भयणां हांगा जमनात जावन एकठांय जावन सगळीं सांगातात. ह्या वेळार भावान आमकां आपणाचो सगळो सहकार वेळ दिला आनी खरेंच तेका खूब खुशालकाय आहा आमच्या भाव भयणांची. कित्याक तेका आमचो चड मोग आहा बाबाक जिताक तुका खबर आहा पयलीं सावनूय हांव जाणा आनी आतां परतून सांगूंक सोदता कितें सायबीण मायन तेचेर खूब आशिर्वाद वचोवचो हे वळांकांनी सायबीण मायन तेका खूब आशिर्वाद आनी तेच्या घराब्याचेर तेंच्या भुरग्यांचेर सायबीण मायन तेका खरेंच एक खेरीच देणे आमच्या जेजून तेका दिला मागीर आमचो तेका मोग खूब आहा हांव सांगूंक सोदता आनी खरेंच आनी जायते तेच्या मोगान गाडी दुसऱ्याचे तेका खूब पडलेले आहा आनी त्या वेळार त्या भावाक आमी सायबीण मायच्या हातीन घालून खरेंच ही वालांकाणी आमी वयता ती ह्या भावाक लागूनच आमी फुडें सरल्या. जिताक लागून आमी वेलंकनी पावली आनी आमी सगळीं खुशी आहात आनी तेणेन आमकां सगळे अरेंज बरे भाशेन सगळे अरेंज करून आमकां बरे भाशेन वता आनी बरे भाशेन हाडटलो आनी आमकां सायबीण मायन सगळ्यांक जिताक आनी सगळ्यांक तेंकां सावधानी भलायकी दिवची. हांव जीत बाईक काळजांतून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज आमी पयलेच फावट वाल्यांकनी येता आनी ताणें आमकां ही ट्रीप दवरल्या वचोंक वालांकानी पूण आमी वचोंक नाहल्यो ताचे उद्देश आमी पावल्या आमचे पासत तो जायतो वावुरता आनी सगळ्यां पासत तो वावुरता सरान आमकां तिकेट्यो काडल्यात वचोंक म्हणून आमी भायर सरता देवान ताचेर उपट आशिर्वाद आनी देवानी जायत्या बेसांवांनी ताका भरूंक ताका ताच्या कुटुंबाक ताच्या फॅमिलीचेर जायतो तो दुसऱ्या पासत वावुरता आनी जायते ताका दुसऱ्याचे पडलेले आहा तेच पासत हांव ताका काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा आनी सायबीण मायन ताचेर उपट आपली बेसां वतो आनी साबार देण्यानी ताका भरूं आनी ताची चितलेली चिंतना सगळी शांती पावो म्हूण हांव काळजांतान ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी सायबीण मायच्या नांवान ताका आर्गां आनी दिनवास आनी वाखाणी सायबीण मायन दिता. पयले सुवातेर हांव जीत बाईक चड देव बरें करूं म्हणटा की ताणें ट्रीप आमकां सगळ्या बायलांक अरेंज केली म्हणून पयले ताणें 16 तारखेर दादल्यांक व्हेलेले आनी आतां आमकां बायलांक दिली चान्स. जायते आमदार येवन गेले पूण आमकां केन्नाच असली फ्री ट्रीप केन्नाच मेळोंक ना पूण उपकार जीत बाईचे आनी आमकां जायत्यो सवलती दिल्यो बायलांक आमी फाटी बसून आमकां बायलांचो दीस मनयलो ताणें तशेंच आतां ताणें आमकां ही ट्रीप अरेंज केली आमकां खूब खोशी भोगता आनी ताका वेलंकनी सायबीण मायन सदांच तेजें बरें जावंक म्हणून मागता तेजें बरें करचें ताचे फॅमिलीचेर तेजें भरपूर बेसांवां पडों म्हणून मागता आनी आमकां ताणें जायती जेवणा खाणाची बंदोबस्त आनी कसलोच आमकां त्रास ना जावं आमकां ट्रेनीची तिकेट जावं जेवण खाण सगळें आमकां फ्री मेळयलें दिलां ताणें म्हणून ताका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या जिवितान बरो फुडार रावं येता.